विरोधी पक्ष आणि विरोधी पक्ष नेत्यांक सोपोवपाच्या हेतान म्हजेर फटीच्यो कागाळी केल्यात। हांवें सरकारान आसतना अशें केन्नाच केल्लें ना। आमी खंयच फटिंगपणां केल्लीं ना। जाय जाल्यार आमचे सगळे पेपर तपासून पळोवचे अशें आव्हान विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबोन केला। दर 5 वर्सांनी ओडीपीत बदल करपाचो नव्या सरकारा कडल्यान प्रयत्न जालो जाल्यार सामान्य मनशांनी कितें करपाचें असो प्रश्न मायकलान विचारला। विश्वजीत राणेच्या नांवा सकयल भाजपातले कोणी तरी आपल्याचेर फार पेटोवपाचे यत्न करता अशें मायकल लोबो म्हणटा। नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणेन ट्विटरा वरवीं मायकल लोबो आनी ताची घरकान्न डिलायला लोबो हांच्या आड पर्रा केल्ल्या लँड फिलिंग आनी ट्री कटिंग खातीर पुलीस कागाळ नोंद केल्या। गोंय इबाड करपाचे काँग्रेसीचो हेतूय पुराय जावपाक दिवचे नात अशेंय विश्वजीतान आपल्या ट्विटान म्हटलां। There is a high possibility of not the BJP targeting, but definitely somebody is targeting. That is why the FIR is filed today on me. I don't know whether the police has filed. I told the police, you come and check here. My work is still going on. Once my work is ready, if you find that I have violated section 17B, then you can file FIR. He is a BJP minister. Yeah, he is acting on somebody's behalf. I cannot tell you who it is. He is the government. I will have to find out. He's used the TCP officer to file FIR on me. If the TCP officer had to say that Michael has really done violation, they would have filed FIR long back. No? Atat kidak 2020 ची case. So I strongly believe that you should not go on somebody personally.